उदकान पेवपाक वता, न्हंयन पेवपाक वता, नाल्यार समुद्रान पेवपाक वता, नाल्यार खंय तरी पेवपाक वता. तेज्या पयलीं पेवपाक येवपाक जाय, दॅट इज स्विमींग आमकां येवपाक जाय, रायट? तशेंच जेन्ना भुरगो व्हडलो जाता न्हू, ताका स्लोली स्लोली थोड्यो गोश्टी करपाक येवपाक जाय आनी त्यो ताका करपाक येवपाक जाय जाल्यार आमी ताका करपाक दिवपाक जाय, रायट? ही आतां एक स्टोरी आसा म्हज्या क्लिनिकान जाल्ली. मे बी एक 5-6 दिसां पयलीं एक पेशंट आयिल्लो. ओके, आतां भुरगो आसा 3 वर्सां 5 म्हयन्याचो. आतां त्यांनी फूल डे स्कुलान ताका घातिल्लो आसा. सकाळीं 9 बेबी स्कुलान पावता, तो सांजचो 3:30-4 स्कुलांतल्यान येता. आतां ह्या टायमार तेजे ब्रेकफास्ट, तेजो लंच आनी एक इवनिंग स्नॅक्स हे स्कुलानूच जाता. आतां भुरगो स्कुलान कितें करता, स्कुलांतल्यान कंप्लेन आयल्या पेरंट्साक की भुरगो फक्त 2-3 कुलेरां स्पून जेवण घेता, फुडल्या दांतान इतलें खाता आनी बाकीचें गिळटा. ओके, तो चाबना. ओके, सो जेन्ना पेरंट्साक हे कंप्लेन आयली तेणी मागीर तेन्ना भुरग्याक जरा जेवण आपल्या आपणी खावपाक दिलें. पप्पान एक व्हिडिओ सुद्दां रेकॉर्ड करून हाडिल्लो. तितून आय कूड एक्चुली सी की बेबी जेवण तितलेंच, म्हणल्यार इतल्या ताटान जें जेवण आशिल्लें न्हू, तितलें तो इतलेच मदले रावंड आसा आनी तितून कुलेर घालता, थोडेशें इतलेशें रायस घेता, तोंडाक घेता, अशें खाता आनी मागीर गिळटा. ओके, तर हांवें म्हणलें तुका गिळटा म्हणल्यार तो कितें खाता तें सगळें भायर येता? म्हणलें ना, तशेंच अनडायजेस्टेड भायर येता दोतोर, कांयच खायना जाला. तर हांवें म्हणलें तो आपल्या हातीन खाता? म्हजो रेग्युलर क्वेश्चन, खाता है क्या? तो म्हणपाली ना, खायनाशिल्लो. तर म्हणलें तूं कितें करताले? these parents, mother and father, now I don't know whom to blame, कारण I cannot blame only the mother. ओके, त्यांनी भुरगो खायना म्हणून 3-3.5 वर्सां पर्यंत, म्हणल्यार जो पर्यंत स्कुलान पावना तो पर्यंत जेवण एक तर मिक्सरान बारीक करून, ना जाल्यार चमच्यान अशें बारीक बारीक, नाल्यार वाटयेन बारीक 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 करून ताका भरोवपाचें. ओके, भरोवपाचें कंटिन्यू दवरिल्लें. कित्याक? तो भुरगो खायना. हो भुरगो जल्मता 2.1 किलोचो असो आशिल्लो आनी जेन्ना म्हज्या कडेन आयिल्लो तेन्ना 3.5 वर्साचो भुरगो, ऑलरेडी 15.9 अशें कितें तरी किलोचो आशिल्लो. वजन बरें आशिल्लें, हायट बरी आशिल्ली, बट एट वॉट कॉस्ट? एट द कॉस्ट ऑफ नॉट अलाविंग द बेबी टू ईट बाय सेल्फ. आपल्या आपणी खावपाचें ना, आमीय खावपाचें, हांव करतलें. हे तुमच्या न्हू बरेचशा लोकांचो हो प्रॉब्लम आसा आनी जर हो प्रॉब्लम आसा जाल्यार आतां हो व्हिडिओ जरा पॉज करात. हांगा खंय खंय तरी बटन आसतलें, एक पॉज करात, लक्ष दियात, आपल्या मनाक विचारात, हांव ही चूक करता काय? करता जाल्यार व्हिडिओ सकयल बरयात की हांव ही चूक करता आनी हे हांव भोगता आतां. कारण फाल्यां परवा 10 वर्सांनी 20 वर्सांनी जेन्ना केन्ना हो व्हिडिओ कोण करत, हांव आसा हांव ना, तेन्ना सुद्दां जेन्ना हो व्हिडिओ पळयत, सकयलीची 100,000-1,00,000 कमेंट येतले न्हू, ते कमेंट वाचून खंयचोय पेरंट जो भुरग्याचो जस्ट नवीन पेरंट जालो त्यांनी एक तकलीन दवरपाक जाय की हांवें ही मिस्टेक करची ना. जर तुमचे एक्सपिरियन्स आसा की तुमचो बेबी आतां खायना, 3-4-5 वर्साचो बेबी खायना, जाल्यार प्लीज प्लीज तो एक्सपिरियन्स सकयल बरेयात, कारण इट इज गोइंग टू हेल्प समवन एल्स. तुमची मिस्टेक म्हणून न्ही, कोणाक दुसऱ्याक हेल्प जातली म्हणून तुमच्या मिस्टेकींतल्यान. ओके, कारण लायफ इज टू शॉर्ट टू रिपीट ऑल द मिस्टेक्स. तुवें केल्लो मिस्टेक हांव कित्याक रिपीट करूं? तुवें केल्ली मिस्टेक म्हाका खबर आसा न्हू मिस्टेक आसा, सो हांव रिपीट करचें ना. तशीच तुवें केल्ली मिस्टेक कोणी दुसऱ्या पेरंटान रिपीट करची ना. दॅट्स द रिजन हांव व्हिडियोज करता न्हू, की क्लिनिकान आयिल्ले जे मिस्टेक्स आसात ते हांव तुमकां सांगतलें की तुमी ती मिस्टेक करची ना. आतां तितली मिस्टेक तुमी करनाकात, म्हणल्यार हांव सांगता न्ही तरी मिस्टेक करनाकात. ओके, सो फुडें कितें जालें जाल्यार हांवें मागीर त्या मम्माक विचारलें तुवें ताका केन्ना कित्याक खावपाक दिवना? तर तिजो आन्सर आशिल्लें ना, बेबी जाल्लो तेन्ना बारीक आशिल्लो न्हू, मागीर तो 6 म्हयन्याक जेन्ना हांवें खावपाक दिलें तेन्ना तो खायनाशिल्लो सारको, थोडे खातालो, नाल्यार खातालो तेन्ना जरा घशाक कितें लागलें न्हू वॉक करतालो. आतां हे सेंटेन्स रिपीट करता हांव, घशाक कितें लागलें, ताळ्याक कितें लागलें, तो कचरता, हे सगळे वर्ड्स असतात जे तुम्ही घेवन येतात पेरंट्स. ओके, की तशें जालें आनी तो वॉक करपाक लागलो, वॉक करपाक लागलो. मग खातलो कसो? खायल्लें जें आसा तें सगळें भायर काडटा, मागीर तेका वजन कशें वाडटलें हे सगळें तुमच्या तकलेन आसता जेन्ना बेबी 6 म्हयन्याचो आसता. ओके, आनी मागीर तुमी यू स्टार्ट एडजस्टींग की भुरगो खायना न्हू, हांव बारीक मॅश करतलें, तेंय खायना न्हू, हांव जरा पातळ करतलें, तेंय खायना न्हू, हांव ताका टीव्ही मोबायल दाखयतलें, तेंय करना न्हू,
हांव तेज्या फाटीं धांवतलें. तेंय करना न्हू, आतां हांव मारतलें, आतां हांव इरिटेट जालें, आतां हांव म्हाका कळना कितें करपाचें. पूण तुमी केन्ना हेल्प घेवपाची विचार केली? ना. हेल्प केन्ना घेवपा येता तुमी? जेन्ना भुरगो स्कुलां वता, थंय खायना जाता, मागीर कंप्लेन स्कुलांतली टिचर्स करतात की भुरगो तुमचो खायना. तेन्ना तुमकां याद येता, अरे भुरगो खायना, आतां कितें करूं? एक्झॅक्टली जे सेंटेन्स हांवें व्हिडिओ सुरू जावच्या पयलीं म्हणलें की तुमकां जर पेंवपाक वचपाक जाय, इफ यू वॉन्ट टू स्वीम इन वॉटर यू नीड टू लर्न स्विमींग. ओके, तुका जर स्विमींग करपाक जाय, तळ्यान उडकी मारपाक जाय, खंय उडकी मारपाक जाय, तुका पयलीं पेंवपाक येवपाक जाय न्हू, स्विमींग करपाक येवपाक जाय. जर स्विमींग करूं ना जाल्यार तुमी धडपडटलो, कोण तरी भायर काड असो करतलो, रायट? तेंच जाता ह्या पेरंट्सांनी जी पयलीं भुरग्याक संवयूच लायनात. संवय कितें लावपाची? अरे तो खातलो, खावना जाल्यार बारीक उरतलो, मागीर सोसायटी कितें म्हणटली, सोसायटी कितें म्हणटली. हे ते 4 लोक असतात न्हू कितें कितें म्हणपी, ते फक्त म्हणत रावतले. भोगपाचें तुमकां आसा. सो तुमी विचार करपाक जाय. प्रत्येक स्टेप हांव घेता, हेणे मागीर फुडें कितें जातलें आनी तेज्या खातीर प्रॉपर स्टेप एट स्टार्ट घेवपाक जाय. आतां हांव बरेचशे व्हिडिओ करता रिगार्डींग ब्रेस्ट फिडींग, रिगार्डींग बेबी विनींग फूड, रिगार्डींग फसी इटींग. आतां फसी इटींग न्हू ही लास्ट स्टेज जाली, म्हणल्यार तुमी जेन्ना बेबीच्या ब्रेस्ट फिडिंगा कडेन लक्ष दिवना, तुमी जेन्ना बेबीच्या इटींग हॅबिट्सा कडेन लक्ष दिवना, मागीर येता तुमचें फसी इटींग आनी पिकी इटींग आनी तें सगळें. आनी तें रिपेर करपाक न्हू बेबीची हॅबीट पयलींच्यान सारकी आसपाक जाय. सो आतां तें सगळें जो हो व्हिडिओ पळयतात, जेंची भुरगीं व्हडलीं आसात आनी पिकींग इटींग प्रॉब्लेम तांकां आसा, एक लक्षांत दवरात, जो कितें पिकी इटींग तुमचो प्रॉब्लेम आसा न्हू, अगेन आय सेड कमेंटान बरात आनी त्या पेरंटाक हो व्हिडिओ शेअर करात जो एक तर प्रेग्नंट आसा आतां, नाजाल्यार ज्याचे बेबी आत्तां जाल्ले आसा, नाजाल्यार ज्याचे बेबी 6 म्हयन्याच्या भितर भितर आसा. सो दॅट 6 म्हयने जातकीर खावपा पिवपाचें कितें करप, कशें करप, कितें हॅबीट डिवेलप करप, खंय हांवें स्ट्रिक्ट रावप, खंय हांवें लिनियंट रावप, हे सगळें खबर आसपाक जाय. हेजें जेंटल पेरंटींग आमी म्हणटात न्हू, हितूंतल्यान बरेचशे पेरंट्स मेंटल जाल्ले आमी आयज काल पळयतात. ओके, सो व्हेरी इम्पॉर्टंट खंय तरी एक रेश मारपाक जाय, एक लायन मारपाक जाय की हांव हें करतलें लाड, हांव हें लाड करचें ना. रिगार्डींग 2 थिंग्स, बेबीची डिसिप्लीन आनी बेबीची इटींग हॅबीट. हितून इट्स आयदर माय वे ऑर हायवे, हो तुमचो एटिट्यूड आसपाक जाय की हांव म्हणटा तशें जातलें, ना जाल्यार जावचेंच ना. just don't give those facilities to the baby at that time. म्हणल्यार सपोज तो जेवना आनी मागीर तुका म्हणटा तो जेवना, हांव जरा पातळ करतलें जेवण, जरा मॅश करून दितलें, हांव टीव्ही दाखयतलें, जाल्यार करूं नाका ती गोश्ट. तो बेबी खातलो. बेबीज आर बॉर्न विथ अ इनबॉर्न टॅलंट की आपणी स्वता कितें तरी करपाक जाय. हांव हें कितें तरी एक्सप्लोर करतलो. तें एक्सप्लोर करपाक जर तुमी दिलें न्हू जाल्यार तुमचो बेबी स्मार्ट जातलो. पण ते एक्सप्लोर करतना तुमी तुमचे नाक, हात, पाय सगळे घुसोवपाक लागले न्हू तेज्या लायफान, जाल्यार तो प्रॉब्लम दाखयतलोच. बिकॉज इफ यू स्टार्ट एडजस्टींग बाय रिग्रेसींग टू अ प्रोग्रेसींग बेबी, म्हणल्यार तूं बेबी प्रोग्रेस जायना म्हणून आपणी रिग्रेस जाता आनी एडजस्ट करता, जाल्यार तुजो बेबी केन्नाच एडजस्ट जावचो ना. सेकंडली, तुज्या मध्ये आनी बेबी मध्ये बिटवीन 2 ऑफ यू शिकता कोण खावपाक, जेवपाक, खेळपाक आनी कितें नवीन करपाक? तुजो बेबी, तूं न्ही, रायट? सो तूं न्ही जाल्यार तूं एडजस्ट करचें ना, तुजो बेबीच एडजस्ट करतलो. आनी हो जो एडजस्ट करता न्हू तो सर्वायवल खातीर तो एडजस्ट करता. ते एक 2 ते 3 वर्स, मे बी 1-2-3 म्हयने सुद्दां तुका डिफिकल्ट वतले. पूण जसो बेबी आपल्या आपणी गोश्टी करपाक लागतलो न्हू, तुका मागीर ते डिफिकल्ट जावचें ना. सिंपल एक्झाम्पल घेयात, तुमच्यांतले कितल्यांची भुरगीं मोबायलार बसतात. तुमी मोबायल घेवन बसता तेंच्या कडेन, बाबा पळय हो असो ऑन करपाचो, हो मागीर असो युट्यूबार वचपाचो, मागीर हो अशें स्क्रोल करपाचो. तुमी करता तें ना, पूण तुमी झाब्बात सांगता ना, मोबायल मागीर असो ओपन करता, तो असो स्क्रोल करता, कांय शिकोवचें पडचें ना. कित्याक खबर आसा? कारण तुवें शिकोना, तुमी शिकोना, तो आपल्या आपणी शिकलो. आनी जेन्ना खंयची गोश्ट आपल्या आपणी शिकतात न्हू, जो मनीस आसा, जो शिकपी आसा, तो पळयता हांव कशें करूं, हें कशें सॉल्व करूं, तें कशें सॉल्व करूं, ही उत्सुकता आसता तकलेन. आनी ती उत्सुकता आसता न्हू तेन्ना तो चड शिकता. आतां ही उत्सुकता तुमी जेवणा खाणान आनी हॅबिट्स आसता न्हू तितून मारून उडयता. कित्याक? तुमचे नाक, हात, पाय तितून घुसोवन, म्हणल्यार बाय पोकिंग युअर नोज इन हीट जॉब. ओके, सो तो करपाचो बंद करात. आनी हो जो व्हिडिओ आसा न्हू
तो आयज सगळ्या त्या पेरंट्साक शेअर करा जेंका तुमकां दिसता की हो प्रॉब्लेम तेंकाय आसा. आनी हांव डॉक्टर पूनम संभाजी आतां तुमची बाय बाय शब्बा कायर घेता. बाय बाय. Thanks for watching Dr. Poonam's vlog by Dr. Poonam Sambhaji, Child Specialist, Goa.